स्वर्गीय यात ब्लेसिंग टाइमकान मोगाच्या भावा आणि भयणीनो नोव्हेंबराची 6 तारीख ब्रेस्तार 2020 आणि 5 दिसपोत्या मिसाचे वाचपा आणि कीर्तन. आज आम्ही भगवंत नोनो आल्वारेस फिरेरा कार्मेलित ब्रदर यांचे स्मरण करता. पहिले वसाप रोमागरां बरयल्ल्या पत्रांतले अध्याय 14 ओळ 7. भावा भयणीनो, आमच्या मदलो कोणूच आपणा खातीर म्हूण जियेना वा आपणा खातीर म्हूण मरना. आमी जियेतां जाल्यार ते सोम्या खातीर, आमी मरतां जाल्यार तेय सोम्या खातीर. तशें आसता जियेल्यारी मेल्यारी आमी सोम्याचींच, कित्याक जिवंत असलेल्यांचो आनी मेल्ल्यांचो आपूण सोमी जायजे म्हूण ख्रिस्त मेलो आनी जिवंत उठलो. तर कितें म्हूण तुज्या भावाची जडती करूंक तूं फुडें सरताय, वा कितें म्हूण तूं ताची बेपरवा करताय? आमकां सोमेस्तांक देवाच्या निती सद्रेवचेर जरतेक रावंक आसतले. पवित्र पुस्तकेंच बरोवन आसा, अशें म्हणटा सर्वेस्पर, हांव जिवंत देव हर एकलो म्हजे उजेर दिंब्यांनी सरपडटलो आनी हर एकलो आपलो ताळो उबारून देवाक वाखणटलो. तर आमी हर एकल्यान देवाक आपापले लेख दिवचे पडटले. देवाचे उतार हे देवाचे ओड उपकार. श्लोक. या जिवितांत सर्वेस्पराची दया माया हांव भोगूंक पावतलो. सर्वेस्पर म्हजो उजवाड, तोच म्हजो तारो, हेर कोणाक हांवें भियोंक जाय. सर्वेस्परच म्हज्या जिविताचो खांबो, हेर कोणाक हांवें कांपोवंक जाय. श्लोक. या जिवितांत सर्वेस्पराची दया माया हांव भोगूंक पावतलो. हो उपकार म्हजी एकच आशा, रावोंक हांवें सोम्याचे घरी सगळी म्हजी जिणी. सर्वेस्पराची घटसाण चाकोन बगच्याक, त्या देव मंदिरांत ताची जाप म्हाका मेळच्याक. श्लोक. या जिवितांतच सर्वेस्पराची दया माया हांव भोगूंक पावतलो. या जिवितांतच सर्वेस्पराची दया माया हांव भोगूंक पावतलो, इतले हांव बर वचून आसा. सर्वेस्पराची वाट पळोवन राव, धैर्य घे, दृढ राव आनी सर्वेस्पराची वाट पळोवन राव. श्लोक. या जिवितांतच सर्वेस्पराची दया माया हांव भोगूंक पावतलो. उद्गार. हालेलुया, हालेलुया. येया म्हजे सचे समेस्त तुमी कश्टांतलेनो आनी वचन वयतलेनो, हांव तुमकां विशेव दिता म्हणटा सोमी. हालेलुया. सान लुका प्रमाणे जेजू क्रिस्ताची शुभ वार्ता, अध्याय 15 ओळ 1 ते 10 पर्यंत. आतां साबार सुंकागार आनी पातकी जेजूची शिकून आयकूंक ताचे सरशीव येतले. हें पळोवन फारिजीव आनी शास्त्री आपणा इतल्याक अशें पुरपुरोंक लागले. हो मनीस पातक्यांक घेता आनी तांचे सांगाता जेवंकी जेवता. ह्या संदर्भार जेजून तांकां ही ओपार सांगली. तुमचे मदें कोण तो आपणाक आसलेल्या 100 बोकऱ्यांतलो एक सुकोन वसात जाल्यार बाकीचे 99 अरण्यांत सुकोन गेल्ल्या बोकऱ्याक तो मेळासर सोदून वचचो ना. तो मेळटच संतोषान ताका आपल्या खांदार घाल तो घरा हाडटा. आपल्या इश्टांक आनी शेजाऱ्यांक आपोवन तो म्हणटा, म्हजे सांगाता संतोष पावा, कित्याक म्हजो सुकोन गेल्लो बोकरो म्हाका मेळ्ळो. हांव तुमकां सांगता, पश्चातापाची गरज नासलेल्या 99 नितिवंता प्रास पश्चाताप बघून जिणी बदलतल्या एक पातक्याचेर सर्गी चड संतोष जातलो. तशेंच कोण ती स्त्री आपणा लागीं असलेल्या 10 नाण्यांतले एक भायर पडात जाल्यार दिवो पेटोवन घराक सारण मार ते मेळासर 17 सोदिना जायत. ते मेळटच आपल्या इश्टिण्यांक आनी शेजाऱ्यांक आपोवन ती म्हणटा, म्हजे सांगाता संतोष पावा, कित्याक भायर पडलेले नाणें म्हाका मेळ्ळां. तशेंच हांव तुमकां सांगता, पाताक रडोवन जिणी बदलतल्या एक पातक्या विशयान सर्गीं देवाचे दूत संतोष पावतले. देवाचे उतार हे वखणी तुका क्रिस्ता.